स्टेशनाचेर आसा 3 तारखेर जी घडणी घडली फिशरमॅनाचेर आमच्या मच्छीमारांचेर ही एक वायट घडणी घडलेली आसा। आयज आमी पळयता टुरिस्ट हे खरेंच बरे आनी टुरिस्टांक राखोंकूय जाय हे म्हणटा, पूण आयज ह्या टुरिस्टांनी फिशरमॅनांक तेंचे खोपीन ज्यो आमी बोटी घालून गेल्ले ह्या टुरिस्टांनी तांकां हे मारले ह्या फिशरमॅनाक की तेका मर्यादाच ना ते भाशेन। आयज आमी म्हणटा फिशरमॅन आमच्या पोटाक लागून आमी धंदे करता, पूण हे टुरिस्ट जे मद्यपान करून बिचाचेर ओपन प्लेसीचेर ते मद्यपान करतात, हेका मर्यादा आसतना सुद्दां ते कायद्याचे भंग करतात। दुसरी आयज थितर येदी व्हडली घडणी जाली, पूण पुलीस हे आमचे कोस्टल बेल्टाचे पुलीस 2 मिनटांनी थंयसर पावले म्हणून हे व्हडलो एक हादसो वाटावलो। आयज ते तर पुलीस थंय पावना जाल्यार कितें जातलें आहलें तें हांव नको, कित्याक आमचे सगळे फिशरमॅन थंयसर आसले, पूण पुलीस पावना फुडें हे हादसो वाटावलो। पूण वाटोवन तितले थोडे टुरिस्टांक आमी 2-3 धरले आनी बाकीचे जीप घेवन ते पावले। तेका PIन आमकां बरो सपोर्ट केलो। अंडर सुपरवायझन कोण DSP आनी SP 24 वरां जाता म्हणसर तेंच्यांनी कोल्हापूरसून तांकां हाडून आमकां दाखयले आनी PIन आपणाचो शब्द पळय आमकां दिल्लो सगळ्या फिशरमॅनाक तो ताणें पाळलो आनी दाखोवन दिलें की खरेंच PI कितें उलयलां तें सत्य करून दाखयलां म्हणून। आयज हे भाशेन हे टुरिस्ट आमकां पळय जे सतावणूक करतात ते सरकारानूय हेचेर नोट डावन करचें। सरकार म्हणटा की न्ही टुरिस्टांचेर कितें जालें जाल्यार आपूण खपोवचो ना, पूण टुरिस्ट जे हे पिवन ज्यो मस्ती करतात तेंचेर सरकारान मातशी तरी निर्गाय दवरची आनी तेचेर लक्ष दवरचो।